देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक जेजूचो अधिकार मनशाच्या जाणवायेक मनशाच्या दिश्टेन समजूंक सकना, पळोवंक सकना तसलो अधिकार जावन आसा. कित्याक? तस्सो आरंभ, तस्सो अंत्य. देवच मनीस जावन आयला. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. आनी हो अधिकार एका मनशाक कशें सवाल करूंक साध्य. पूण शास्त्री आनी फारिझेव केवळ मनशा दिश्टीन मनीस म्हणून जेजूक पळोवन आसले. पूण ताणें करचीं अजापां जावं पुरो तें तांकां पळयल्यारय तांकां फात येवंक जावना. तस्सो देव म्हणून मानून घेवंक जावना कित्याक मनशाच्या रुपान आसा. ताचे तें मनशा सैम आसा. हें पळोवन तांकां ते सवाल करतात. जेजूक सवाल करतात. हो अधिकार तुका कोणें दिलो? पूण जेजू म्हणटा, हांव तुमकां एक सवाल विचारतां. जेजू म्हणना, हो अधिकार बापा थंवन म्हाका आयला. तुमी कोण म्हाका विचारूंक? हांव देव जावन आसां म्हणून तो म्हणना. बगर तो थंयच एका सवालांत तांकां थंयसर दुस्पट लायता. कित्या पासत? कित्या पासत म्हळ्यार थंयसर जर तर जेजून सांगल्यारय तांकां तें समजना भाव भयणीनो. देखून थंयसर जेजू म्हणटा, जुवोंक कोणें अधिकार दिलो? देवा थंवन गी वा मनशा थंवन तो अधिकार आयलो? पवित्र स्नान दिवचो अधिकार कोणें दिलो? आनी तवळ ते सांगतात, ते तांचे मदें तर्क करतात आनी म्हणटात, हो अधिकार देवा थंवन आयला म्हळ्यार कित्याक तुमी सत मानना म्हूण तो विचारता. पूण मनशा थंवन आयल्यार मनीस आमकां कितें करतीत म्हणून भियेतात आनी म्हणटात, आमी नेणांव म्हणटात. आनी तवळ थंयसर जेजूय म्हणटा, हांवें सांगिना तुमकां म्हजो अधिकार खंय थंवन आयला म्हणून. कित्याक ताणें तशें म्हळें? कित्याक भाव भयणीनो म्हळ्यार तो आकाश म्हणजे सिंहासन, भुमी म्हजी पांयांची म्हणे इतलो व्हडलो देव आनी देव जर तर उलयत जाल्यार म्हजो अधिकार कसलो म्हणून खंडीत मनीस उरना. पूण जेजू तांचोय मोग करता. हर एकल्यांचो, हर एका मनशाकुळाचो मोग करता म्हणून हांगासर तो व्यक्त करता. तो देव म्हणून घमंड दाखयना. जेजू थंयसर शिसांचे पांय धुताना म्हणटा, हांव सेवा करूंक येवंक ना, करूंक येवंक बगर सेवा करूंक आयला म्हणटा. आनी जेजू सेवा करचें आमी पळयता. जेजू मनशा कुळाची सेवा करूंक आयलो. कशें? तो ताची आमची पातकां ताच्या कुडीर काडून ती सगळीं नास ताणें केलीं त्या खुर्सार आनी अशें आमचीं पातकां धुवन काडन ताणें आमची सेवा केली. आनी हें आमी सत मानूंक जाय. हें जिवीत आमी मानून घेवंक जाय आनी ताच्या वाटांनी आमी चलूंक जाय. आज जर तर ह्या जेजूक आमी स्विकार केला जाल्यार होस्सो प्रधान याजक जावन आसा. बापाच्या उजव्या कुशीक बसचो प्रधान याजक तो जावन आसा. आनी हो याजक ताचें स्वंत रगत काणयोन त्या व्हड पवित्र, भोव पवित्र जाग्याक तो रिगला आनी ते भोव पवित्र जागो सर्ग जावन आसा. आज हो अधिकार प्रधान याजक जावन आसलो जेजू क्रिस्त तुज्या भितर आसा जाल्यार खंडीत पवित्र स्नाना मुखांतर तुकाय हो अधिकार मेळ्ळा. आमेन.